गेल्ली कितलीशे वर्सां आमकां ह्या कोस्टल भागांत आमी लोक रावता आनी त्या कोस्टल भागांत रावता तांकां एक न्याय मेळना. जरी तर आमी जो कोस्टल भाग जशें एक म्हण आहा, समज डोंगर समाज जाल्लो जाल्यार आदिवासी लोकांनी आनी बीच समाज जाल्यार हे पागी समाज ट्रेडिशनल फिशरमॅनांनी, त्या लोकांक आयज तांकां न्याय मेळना. कितलेशे वर्सां तुगेले टॅनन्सी आनी तुगेल्यो मुणकार केसी जाल्ल्यो तांणी मुणकार म्हूण डिक्लेअर केल्लो. म्हणटकीर त्या एक लागून आमी दुसरी गजाल म्हणल्यार जेन्ना सरकारान एक कायदो काडलो कोमुलदादीन आनी सरकारी जमनीक तांकां लिगलायज करची. कोमुलदादीन म्हणटा आसतना 2013ची कन्स्ट्रक्शनाक म्हणल्यार लिगल करची म्हणून. समज 2013ची कन्स्ट्रक्शन लिगल करचें जाल्यार आमकां ह्या भागांत कितलीशीं वर्सां ते लोक रावता तांकांय लिगल करचें म्हणून आमी केलें सरकारान एक इम्प्लिमेंट. पूण हो स्पेशली कोस्टल बेल्टाकूच कसो कितें प्रॉब्लेम? पळय कशें जाला, जेन्ना 1972चे आमचे कायदे हाडटा आसतना म्हळ्यार 1972 डॉक्युमेंट्स आसले तुमी लावचे तितून तुगेले लिगलायज करतलो. पूण 1972चे डॉक्युमेंट्स खुबशे कमी. हांव म्हणटा आसतना म्हणटलो की 100तले 10% लोकांनी 1972 डॉक्युमेंट्स आसतले, बाकी लोकांनी डॉक्युमेंट्स नासतले. कित्याक तेन्ना आमचे ह्या कोस्टल भावांक तुगेलें शिक्षण आमकां कोणाक तितलेंच नासलें ना. इवन आमच्या समाजाचें हांव म्हणटलो तेन्ना तितलें शिक्षण ना. जमनी घेया म्हणल्यार भाटकारां आमकां कित्याक जाय त्यो जमनी घेवन खंय वचपाक? तेन्ना कित्याक जमनीची किंमत कांय ना. म्हणल्यार आमी बार्टर सिस्टम करताले की आमी हिंगाच्यान आमचो भाव आहा तो तुगेलो हिंगाच्यान तुमच्या गांवांत म्हणल्यार ST गांवांत तितून नुस्तें दिलें, तेमी आमकां रायस दिलो. त्या हेतून बार्टर सिस्टम आमचें चालू आसलो. ते जमनीन आमकां गरजशी दिसनासली. तेजी नंतर 1972 नंतरची हांव तुमकां उलयता आसतना कितलीशीं घरां बांदली गेली. बांदता आसतना आमी एक भाटकाराक विचारप वयताले, कित्याक आमी भाटकाराक विचारनासतना कांय केलें ना. आयज समज भाटकाराक विचारनासतना करताले जाल्यार हो बिचारीक कांयच उरनासलें. लोक भाटकाराक मान दिता आनी अजून पर्यंत दिता. पूण त्या भाटकाराक जेन्ना कितें म्हणटालो, तूं बांद रे, तूं कर. कित्याक जशी तुगेलो फॅमिली वाडटा, थोडी आतां आमकां बीच लायनी लागली 70, 60, 50 आनी 40 मिटर्स म्हणल्यार सर्विसीस लागल्या. त्या 40 मिटर घरान तुगेलो 4-5 फॅमिली रावंक शकता काय कितें? बायल भुरगीं 4 जाण तुगेले बायल आनी भुरगीं, तेंची भुरगीं म्हणजे कितलीं जालीं? सुमार कांय न्हू म्हणल्यार एक 15-20 जाणां फॅमिली येता. ती 15-20 जाणां फॅमिली 40 किलोमिटर रावंक शकता. म्हणटकीर त्या टायमार आमी भाटकारान उतरान सांगलें, ओरली आमकां सांगलें, डॉक्युमेंट कांय केलें ना, तूं बांद रे म्हणून. त्या हेजेन लोकांनी घर बांदलें. 1991 सर्वे जालो, CRZ सर्वे जालो. त्या सर्वेचेर आमकां कमीत कमी तुगेलें घर लागलें. कितें जालें तोय बीन प्रकरण तुमकां हो तुमचे थ्रू येवंक जाय. ही सत्य घटना आनी सत्य तुगेलें तुमचे थ्रू पेपरांनी येवंक जाय आनी मिडियाचेर येवंक जाय. आमचे ह्या हेतून दुखणी कितें आहा ते 1991 सर्वे येयलो, आमकां कोणाक तुगेलो कळयलो ना. कसलो सर्वे, कितें सर्वे? लोक दिले, लोक भायर सरलो ना. तेन्ना तुगेलो सर्वे घेताले, म्हणपाले अरे गोवान कित्याक येयले काय, आमची घरां टेप लावपाक येयला म्हणजे आमी दार धापले लोक घरांक रावले. लॅक ऑफ इन्फॉर्मेशन म्हणटलो हांव. कित्याक तुमी केन्ना सरकारान तुगेल्या लोकांक दारांक पावयलो ना की कित्याक सर्वे जाता. समज सर्वे कित्याक जाता तो कळटालो लोकांक, समज जालें आपल्या घराचें लिगलायजेशन जाल्यार घर सर्वेचेर लागतलें जाल्यार अवश्य लोक तांकां भितर आपूण तुगेले बरी ट्रिटमेंट दिता. पूण तांकां सांगलें नासल्या कारणान तुगेलें हें जाल्ल्यान ही अवस्था जाली. तेजे नंतर 1991 नंतर आयज पर्यंत सर्वे जाल्लो ना, सर्वे कंडक्ट केलो ना. आमचेच घर हांव म्हणटा आसतना आमगे थोडी घरां 1976 म्हणल्यार घर बांदलीं, पूण तांकां आज सर्वेचेर लागली ना. म्हणजे तो एक विशय आहा. हो विशय आमकां गंभीरतायेन तुगेलो सरकारान घेवचो.